जेजू तूं मनशां खातीर मेलोय, जिविताच्यो जोरी व्हांवल्यो आनी सगल्या संवसाराक काकुटीचो सागोर उक्तो जालो. जिविताचे जोरी ओगोनी देव काकुटीन सगल्या संवसाराक काकुटीन बुडय आनी तीच आमचेर रोखय. ओ रोगता आनी उदका, तुमी काकुटीची जोर कशी जेजूच्या काळजांतली व्हांवलोली, हांव तुमचेर पातयेतां. पवित्र कुर्साचे कुरयेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताणणेन पडूं दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुज्या तें आसा, ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागेंत मरे देवाचे माये, आमा पापया हाती न ते कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. सत मानता देवा, सोर पोदवेदार बापा, स्वर्गार आनी पितमीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोमिया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोर सांबाळलो, आंकवार मारयेतांय जल्मलो, कोंत काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसाक मेलेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पोदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंयच्यान जिव्या आनी मेलेल्यांची मैसुबी करून येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकताल, पातकांचें बगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासनाचें जिवीत. आमेन. सासनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमचे आनी सगल्या संवसाराच्या पातक्यांच्या फारीकपणा खातीर, जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. सासनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगल्या संवसाराच्या पातक्यांच्या फारीकपणा खातीर, जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. सासणाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातक्यांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. सासणाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमची आनी सगळ्या संवसाराच्या पातक्यांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. सासणाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सोरबोंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगल्या संवसाराच्या पातक्यांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या भो दुखेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भो दुखेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भो दुखेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भो दुखेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भो दुखेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भो दुखेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भो दुखेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भो दुखेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भो दुखेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भो दुखेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. पवित्र देवा, पवित्र सोर पदवीदारा, पवित्र मनावे, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. पवित्र देवा, पवित्र सोर पदवीदारा, पवित्र मनावे, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. पवित्र देवा, पवित्र सोर पदवीदारा, पवित्र मरणावे, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आता आनी सदां सदां काल. आमेन. चिकण व्हड वजनच्या बाराकाल आसा ती म्हजीशी याद. हांव तुमकां शांती समाधान करतलो. म्हजी जूं तुमचेर घेयात. कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवी काळजाचो. आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. जेजू तुजेशी आयला आमी. बार टेन्शनां घेवपी आयल्या तुजे सोशी. सायबा कोणाशी म्हूण आमी वेतले. सायबा कोणाशी म्हूण आमी वेतले. तुजी उतरां सासलेच्या जिविताची आनी तूंच तो देवाचो पूत म्हूण स्वत मानून आमी आयल्या तुजेशी. देवीक तुजो मोग वांटून आसा कृपेन तूं आमकां नेटयत आसा पविसांगा तुजो दिवन आसा उंड्या रुपान तूं लिपून आसा देवीक तुजो मोग वांटून आसा कृपेन तूं आमकां नेटयत आसा पविसांगा तुजो दिवन आसा जेजू तुज्या आनी म्हजे खातीर ह्या उंड्या रुपान आसाय तो आमकां आपली वाट दाखयत आसा ताचे विस्वास दवरतल्यांचो वाट सत आनी जिवीत तो आमचो आसरो तो आमचें बळ तो म्हजें बळ तो तुजें बळ तो तुजो आसरो तुजो बरवसो. उंड्या रुपान तूं लिपून आसा देवीक तुजो मोग वांटून आसा कृपेन तूं आमकां नेटून आसा पविसांगा तुजो दिवन आसा जेजू मोगाच्या जेजू मोगाच्या एकाच ताळ्यान आराधन तुका आराधन तुका जेजू दया जेजू बोदया आराधन तुका आराधन तुका कृपे सागरा आराधन तुका आराधन तुका येसर वंडरा येसर वंडरा आराधन तुका आराधन तुका जेजू मोगाच्या जेजू मोगाच्या आराधन तुका आराधन तुका जेजू बोदया जेजू बोदया आराधन तुका आराधन तुका कृपे सागरा आराधन तुका आराधन तुका येसर वंडरा येसर वंडरा आराधन तुका आराधन तुका Hallelujah. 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 फुगडी वाडल्या जेजू बोदया आराधन तुका पूर्वे सागरा आराधन तुका निसर्वोंडरा आराधन तुका जेसू भोव मोगाच्या जेसू काकुसार गोड जेसू सैतानाच्या देवसाच्या पातकाच्या निराशपणाच्या खोटेपणांतली साखरेंतली आमकां सोडून जेसू बऱ्या गोड जेसू पातक्या खातीर तूं आयल्या हे वेळार हे पवित्र संस्कारान तूं आसाय पवित्र संस्कारान आसाय ह्या उंड्या रुपान तूं आसाय देवांचो देव दोनयांचो धनी रायांचो राय एकटोच देव तूं सदैव तूं ससमी उदकाचेर वाऱ्याचेर मळबाचेर सगळ्याचेर तुका पदवी आसा सगळे पिडेचेर तुका पदवी आसा तूं तो देव तूं तो देव तूं तो समी तूं तो धनी म्हूण हांव सत मानता. म्हजें काळीज म्हजें मन म्हजें सूख आनी दूख म्हजी सगळ्यो वचकतयो हांव तुका भेटयता. तूं म्हजो देव म्हूण हांव सत तुजेर हांव विस्वास तुजेर हांव पातयेता. म्हजें जिवीत तुजे महिमेचें गीत जावं दी. दिसाच्या दिसा तुका वाखाणो घडयेचे घडयेक तुजेर म्हजें ध्यान आनी मन दवरूंक म्हाका शिकय दोनया. उनोत मोहिमा बोऱ्या देवा दिनवासारे ग सुरविस्तोरा उनोत मोहिमा बोऱ्या देवा दिनवासारे ग सर्वेस्वरा गुडी गुडीक दुनियाक वाकांटलो ताच्या गुटाचे गूट नियाळटलो देवाची सोद कासान नियाळटलो सर्वेस्पोराचू वाटू ताकतलो गुडी गुडीक दुनियाक वाकांटलो ताच्या गुटाचे गूट नियाळटलो देवाची सोद काळसान नियाळटलो सर्वेस्पोराचू वाटू तांतलो. तुका वाकणटलीं काळजां संतोशान बरोवं तुजेर दीस रात आपली नदर दवरतली दोळे मन शांतीन बरोवं तुजेर विस्वास धरून एक एक पावल उखलतलीं पावलां जैताचीं पावलां आनीक सासणच्या जिविताक पावयतलीं पावलां जावं. तुज्या घरान तुज्या गपान आस्र सोदतली तुजी रोसना सुकेस आनीक संतोशान उल्लासून. Praise the Lord. Hallelujah. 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 महिमा तुका देवा बापाक, मोहिमा तुका देवा महिमा बापा. तुका जेजू क्रिस्ताक, मोहिमा तुका जेजू क्रिस्ता. महिमा तुका पवित्र आत्म्याक, मोहिमा तुका पवित्र दिनवास तुका देवा बापाक, दिनवास तुका देवा बापा. दिनवास तुका पवित्र आत्म्याक, दिनवास तुका पवित्र आत्म्या. दिनवास तुका जेजू क्रिस्ताक. दिनवास तुका हालेलुया. जेजू क्रिस्ता. Hallelujah. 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 बाबडे देवाचें उतर आयकूंक आमी सगळीं उबी रावया. भाग्योन जुवांची शुभत मनावेलें वाचप. तरी आसतना हांव तुमकां सोद सांगता, हांव गेलो जाल्यार तुमकां आदावाचें, हांव वचना जाल्यार शारती तुमची तां येवचो ना, पूण हांव गेलो जाल्यार हांव ताका तुमचेशी धाडटलो. आनी तो येतलो तेन्ना पातक कोणें केलां, देवाक मानता तें कोणें केलां आनी देवाचो निर्णय कोण हें सगूट दाखोवन तो संवसाराचे संवसाराक गुन्यांवकार सिद्ध करतलो. कोणें पातक केलां तें दाखयतलो, कित्याक ताणें म्हजी बाबा दवरलो ना. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान हें. मोगाच्या बाबडीनो, जाय जाणांची एक बोगोर बोगोर कंप्लेन आसता, कागाळ आसता, ती म्हळ्यार देव आयकना. कोण आयकना? देव देव आयकना. आनी देव म्हजें आयकना जाल्यार हांव कित्याक मागणें करूं? हांव कित्याक म्हूण मागणें करूं? कितें करना जाल्यार देव आयकना जाल्यार हांव कित्याक म्हूण मागणें करूं? आनी थोड्यांक अशें दिसता देवा मातशें ताचे कान भेरेल्यात. कितें जाल्यात? कितें जाल्यात? देवाचे कान आमचे काना भाशेन देवाचे कान जाले. आमचे कान तशे देवाचे कान ना. आमचे कान देवाचे कान असले कान न्हय ते. पूण देव देवाक तर कान आहा, देवाक तर आयकूं येता जाल्यार कित्याक तो आयकना? देवाक तर आयकूं येता जाल्यार देव कित्याक कित्याक आयकना? म्हणटरी ताचे कान मातशे भेरे जाल्यात देखून तो आयकना अशें आमकां दिसता. Book of Isaiah chapter 51 verse 1 and 2. पळयात, पवित्र पुस्तक उक्तें करात. नितीक आनी तारणाक रावतात ती मनशाची वाट पळोवन आसात. सगळीं तुमी म्हजें आयकून घेयात. खंयच्या खोडपांनी तुमकां कातरून उडयल्यात, खंयच्या चिऱ्यां खणींनी तुमकां काडल्यात ते चिंतून पळयात. भावणू, देव आमचें आयकना कित्याक? आमी देवाचें आयकनात. तिकून बोगोर बोगोर जेजू म्हणटा, कान आसल्यांनी कितें करचें? कान आसल्यांनी आयकुचें. आनी आमचे कान बरे शार्प आसत, उंटी कान आहा म्हणटा ते भाशेन, पूण कांय पावटी आमचे कान भेरे केल्यात. कोणें? कोणें? आमीच केल्यात. कित्याक लागून भेरे जाले दिसता तुमकां? कित्याक लागून आमचे कान भेरे जाल्यात? कोणें भेरे केल्यात ते? कांय जाण म्हणटात पातकान आमचे कान भेरे केल्यात. आनी देव देवाक आमची मागणी आयकूंक आनी आमी मागता तें दिवंक देवाचे कान भेरे जावंक नात आनी देवाचे हातूय बी भेरे जावंक नात. Praise Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. म्हणटरी जायते फावटी आमचे पातक पळय आसात हें आमकां देवासुलें पयस व्हरता. पातक आमचें मरण हाडटा. कोण मरण हाडटा? पातक मरण हाडटा. मरण म्हणल्यार आमी मेल्ली कशी, मेल्ली कशी जियेता. म्हणटरी हे पातक पळय आसा थोडे फावटी थोडी जायते रितीर करतात. कोणा खातीर जाणा? कोणा खातीर? थोडे आवय रेतीर करतात. कोणा खातीर? भुरग्यां खातीर. थोडी बायलो रेतीर कोत्तार कोणा खातीर? घोवा खातीर. पूण केन्ना चिंतलां हांवें रेतीर करूंक जाय म्हूण कोणा खातीर? म्हजे खातीर. म्हणल्यार आजू तशें हांव बरो, म्हजो घरकार बरो न्हू. हांव बरो, म्हजो घरकार बरो न्हू. हांव बरो पूण म्हजी भुरगीं बरीं न्हू. पूण जायते पावटी हें घोडी सत आनी थोडी फावटी फोट, थोडी फावटी सत आनी थोडी फावटी फोट. थोडे हांव बरो न्हू. कोण बरो न्हू? हांव बरो न्हू. आनी एक दिसा बायल आयली, फादर म्हजो घोव बरो न्हू, घोव बरो न्हू. घोवाक लागून घराची सगळी कितें लागली? वाट लागली. कोणाक लागून? कोणाक लागून? आनी मागीर ते बाडे ते केन्ना दिश्टी पडनात. घोवाक लागून घराची वाट लागली, म्हाका लागून न्हू, घोवाक लागून. आनी घोवाक येयनासलो, आपयलो आनी दोगांय कडेन उलयता आसतना म्हाका दिसलें घोवाक लागून न्हू, कोणाक लागून वाट लागली? बायलेक लागून. जालें तें, घोव कोणा बरोबर गेल्लो पार्टी कित्याक गेल्लो, येता आसतना पयलीच पावटी कितें मारून आयलो? इल्लें बियर मान येयलो, कोप मान आयलो. आनी कोप घोवान मारलें म्हूण बायलेन ताका घरा भायरूच दवरलो. बायलेन म्हजें घर म्हाका भायर दवरता अशें म्हूण घोवाक राग येयलो आनी दारूच मोडलें. आनी ते दिसा सावन घरान सगळें कितें उस्पोट. घोव म्हणटा, आगो हांवें इल्लें कोप मारलें आनी कोपान नेणें म्हजें कोण उलयता? कोप उलयता. तुजें कोण उलयतालो? हांवें म्हजें जर कोप उलयता जाल्यार तुवें कितें करूंक जाय आसलें? वोगो रावपाक जाय आसलें आनी सकाळीं चारूंक जाय आसलें. म्हणटकच जायते फावटी घोवाकूच लागून न्हू, म्हाका लागून म्हजो हात आसा, म्हजो हात आसा. पूण जाय जाण आमकां संवय जाल्या सगळीं पातकी, पूण हांव कोण बरो, ही भाग्यवंत न्हय. आमी दुसऱ्यांक बोट दाखोवपाक सोंपें, पूण हांव पातकी म्हणपाक कितें आगोड. आनी हांव पातकी म्हूण वळखून घेतो जाल्यार म्हाका पवित्र आत्म्याची गरज. Praise Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. हो देवाचो आत्मो नासतना आमच्यांनी आमी कोण तें वळखूंक घेवंक जायना. कितें नासतना? कितें नासतना? पवित्र आत्मो नासतना आमी कोण तें वळखून घेवंक, वळखून घेवंक आनी जावचें ना. म्हणून आमी कोण ती वळखून घेवंक आमकां देवाच्या आत्म्याची, आत्म्याची देखून बगर बगर देवाच्या आत्म्याक उलो कर. तूं कोण तो वळखून घेवंक कोणाक उलो कर? कोणाक उलो कर? पवित्र आत्म्याक उलो कर. देखून देवा उतर सांगता ते भाशेन उक्ती करात, आमी कोण ते वळखून घेवंक आमी सगळीं पातकी, आमी सगळीं, आमी सगळीं पातकी. उक्ते करात रोमन चॅप्टर 3 वर्स 23. बागेन पावलू वळखून घेता आमी कोण म्हणू, आमी कोण म्हणू आनी सगळीं कोण म्हणू पातकी. पळयात रोमन चॅप्टर 3 वर्स 23. खरेंच सगळीं पातकी जाली आनी आपले मोहिमेंत वांटो घेवंक जे देवान मनशाक निर्मिल्ले ते तांकां चुकले. हां, पूण आमी सगळीं पातकी जालीं आनी पातकी जाल्या उपरांत पातक्यांक हांवें पातो म्हजें वळखून घेतलें, म्हजी वाट उक्ती जाली. Praise Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. पावणो जाय जाणा आमी पातकी मोडकून घेना. हांव पातकी म्हूण वळखून घेना. जो पर्यंत हांव पातकी म्हूण वळखून घेना तो पर्यंत देवाची कृपा आमकां मेळना. हांव पातकी म्हूण वळखून घेता तेन्नाच की देवाची कृपा म्हाका मेळटा. कितें मेळटा? देवाची कृपा मेळटा. पूण बाबडी न्हू, आमी आमकां समज एक आंबो उडोवंक जाय. आदी आमी फातर मारताले आंब्याचेर, पिकलोलो आंबो कितें जावपाकू पडपाक. हांवें फातर मारता तो फातर तो आंबो आहा थिंगा मारूंक जाय. आंबो आसा एका आंब्याक आनी तूं फातर मारता दुसऱ्या आंब्याक. म्हजी सुवी कितें पातोक आसा? हांव कसल्या पातकान जियेता हें सोदपाक आवड लागता. हांव म्हज्या जिवितान कसलें जिवीत जियेलां? तेणेच केलें, तेणटेच केलें. आनी असल्या वेळार आमी सगळीं पातकी आमकां खरी दूख धरुना आमी. हांव पातकी खरी दूख धरिना. पवित्र पुस्तकान जायते पातकी मेळटात. कोणाचो उडगास येता तुमकां? खंयच्या पातक्याचो उडगास येता? कोण पवित्र पुस्तकान कोण पातक्याचो उडगास येता? एक बायल, आं, मारिया मागदालीन. मारिया मागदालीन कडेन सगळे पातकान जियेताली. आनी पातकान जियेता तेन्ना कोण येता? कोण येता? देव, देंवचार. देव पातकान जियेता तेन्ना देंवचार येता आमचे मदें. ओ देव येता, देंवचार. आनी पातकान जियेता लेगून तिचे कितें सांगता पवित्र पुस्तक? कितले देंवचार बसले? 7 देंवचार बसले. पातकान जियेता देखून तिचे सगळे 7 देंवचार बसले. आनी हे 7 देंवचार ते वचपाचे न्हू. आनी एक सांगतालो तुमकां हांव, आयरीन नांवाची एक तरणाटें चेडूं, सोबीत सुंदर दिसतालें, सोबीत. आनी एक एक बायल म्हाका सांगताली, फादर हांव नको त्या बेबद्याच्या मोगान कितको पळटा हांव, तो बेबदो म्हजी गुंगडेक कितको पळटा हांव नको. कित्याक गो बाय? ना ना फादर, हांव आंकवार आसतना 75 सोरिक्यो आयल्यो. कितल्यो? 75. फादर म्हजी एकूय भयणीक आनी आमच्या गांवांत एकट्याकूय येवंक ना 75 सोयरिक्यो. पूण हांव नको ते बेबद्याचे कितकून तेजे कितकून हांवें सगळे सोयरिके नाका म्हणल्यो. पूण आयरीन नांवाचें एक चेडूं अशीच ताची 43 देंवचार बसले. आनी तिका म्हणटाले आयरीन हे वस्तुरीक क्वीन ऑफ सेटन, सैतानाची राणी. कित्याक आयले जाणटे? ते जायते पातकान जियेताले. कशी जियेताली? पातकान जियेताली. जेन्ना आमी पातकान जियेता हांव तेन्ना सैतान आमकां गिरासता. हे मारिया मागदालीन कशी जियेताली? पातकान जियेताली. कोणें सोडयली? कोणें सोडयली? जेजून सोडयली. आनी ती आपली सगळी पातकां रडली. कोणाची पातकां रडली? आपणाची पातकां रडली. आनी इतलीं दुखां जालीं हे रडण्यान, हे दुखांनी जेजूचे पांय कितें जाले? धुयले. आनी केंसांनी कितें केलें? आनी तिजी सगळीं पातकां कोणें जेजून कितें केलीं? Praise Lord, hallelujah, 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 hallelujah. पातकाचें बोगसणें मेळूंक दर साक हांव पातकी, हांव पातकी. आनी दर दिसाक हांव पातकी म्हणटा तेन्ना दर एक घडयेक दर दिसाक म्हाका कोणाची गरज? कोणाची गरज? देवाची गरज. आनी देवाचेर पातयेवन हांव जिवीत फुडें वता. कोणाची पातयेवन? कोणाची पातयेवन? देवाचेर पातयेवन हांव म्हजें जिवीत फुडें व्हरता. Hallelujah, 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 hallelujah. जी कोण पातो ओडकून घेतात ती पातकांतली मेकळी जातात. जी कोण पातो ओडकून घेना ती पातकाची सुटका सुटका मेळना, केन्नाच मेळना. जायते फावटी आमचें एक दुयेंस न्हू, नेर्वांचें म्हूण दुयेंस जाता आमकां, जायते भाशेन नेर्वां जातात. ते दुयेंसान ते थोडे फावटी अशें जाता, ती म्हणटा सगळ्यांक दोतोराची गरज, पूण म्हाका गरज. हें अशें जावप म्हळ्यार व्हडली चूक जाता. तो मनीस कसो सत मानना हांव कितें आसा म्हणून, पिडेंत आहा म्हूण. आनी तेन्ना ह्या मनशाची परिस्थिती बिगडटा. आसा एक तरणाटो बोटीर वावर करी, बोटीचे वावर करी, आनी हांव मेळ्ळा ते भशेन बरो तरणाटो तो, पूण घराक मातशें कितें जालें आनी आख्या घराकूच घातलो उजो. कोणा आयकना. बावडे न्हू, आमी जितले पावटी पातकी मोडकून घेता तितले पावटी देवाची काकुतीचेर, देवाच्या बोगसणेचेर आमी लक्ष लावंक पावता. उगती करात John chapter 8 verse 24. John chapter 8 verse 24 पळयात. जुवांचें शुभवर्तमान. John chapter 8 verse 24. तुमी तुमच्या पातकांनी मरतल्यात म्हूण हांवें तुमकां सांगलां, कित्याक आसा तो हांवूच म्हूण तुमी भावार दवरिना जाशात जाल्यार तुमच्या पातकांनी तुमी मरतल्यात. पूण पयलो उडगासूर हांव पातकी, हांव हांव पातकी. आनी ह्या पातक्याक सोडोवपाक कोण आयला? कोण आयला? जेजू आयला. ताची विस्वास दवर. हांव पातकी आनी म्हाका सोडोवचे खातीर कोण आयला? जेजू आयला. म्हणटरी जेजू आमचे सगळे पातकांचो भार ताणें आपणाचेर घातलो. कसलो भार? पातकांचो भार आपणाचेर घेतलो. उक्ती करात जॉन चॅप्टर, जुवांची पयली चीट, पयली चीट, दुसरो आवेसर वडी 1 to 2. जुवांची पयली चीट. Chapter 2 verse 1 to 2. म्हज्या सुपुल्ल्या भुरग्यांनो, तुमी पातक करचें न्हय म्हूण हांव हें तुमकां बरयतां. आं, देवाचें उतर सांगता आमी कितें करचें न्हू? कितें करचें न्हू? पातक पातक करचें. करचें म्हूण संवसार कितें सांगता? अदीक पातकां करूंक जाय. कितें करूंक जाय? अदीक पातकां करूंक जाय. पूण देवाचें उतर सांगता तुमी पातक करचें न्हय म्हूण हांव तुमकां बरयतां. मागीर पूण कोणूय पातकान पडली जाल्यार, पूण कोणूय पातकान पडलो जाल्यार, कोणूय पातकान पडलो जाल्यार मागीर बापा मुखार आमकां सगळेच वाटेन देवाक मानता तसलो एक शारुती आसा, तो जेजू क्रिस्त. आनी पातक्यां खातीर कोण आसा? पातक्यां खातीर कोण आसा? मागीर वस्तू तोच आमची पातकां नाटक करता ती बोली आमचीच न्हय पूण आख्ख्या संवसाराची. आख्ख्या संवसाराची पातकां नाटक करपी बोली तो म्हळ्यार जेजू क्रिस्त. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. पूण पातक केलें म्हूण इतलो इतलो भियेनाका. पातक केलां पूण म्हाका कोण आसा? कोण आसा? जेजू आसा, जेजू आसा. पूण आमचे भोंगो जाय जाणां म्हणटात म्हाका पातक खंय आहा, म्हाका पातक खंय आहा, हांवें पातक खंय केलां. आनी कोणूय तर अशें म्हणटा म्हाका पातक हांवें करूंक ना, हो कोण एक व्हडलो व्हडलो फटकिरो. कोणें तर म्हणलें हांवें पातक करूंक ना, हांव पातकी न्हय. हेजी उरत अशें न्हू सगळ्या लोकांक केलें ती पातकां हांवें केलें ती म्हजी अशें न्हू. हांवें म्हज्या जिवितान पातक केलां, हांव एक पातकी. आनी कोणें म्हणलें म्हाका पातक ना अशें म्हणटा तो व्हडलो फटकिरो. जुवांची पयली चीट पयलो आवेसूर वडी 10. आमी कदीच पातक करूंक ना अशें आमी म्हणलें जाल्यार आमी ताका फोटकिरा करता आनी ताचें उतर आमचें सवें नाच जाता. Praise Lord. Praise Lord. Hallelujah. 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 पावणो एका पातक्याची खबर अशी सांगतात. एका गांवान हुंय एका गांवान आदल्या काळार चडशी चोरयो कोणागे जळोव चोरलो, कोणागे कोंब्या चोरलो, कोणागे बैला चोरलो, कोणागे गाडवा चोरलें. ही आदल्या लोकांची गिरेस्तकाय. कितें गिरेस्तकाय? कितें गिरेस्तकाय? आं, मोनजाती. म्हणटकीर एका गांवान खंय जायतो लोक, खंय जायतो लोक मेंढरां पोसतालो, मेंढरां पोसतालो. आनी म्हाका आदले दीस खरें बरें आहलो ते. हांव नको ते परतून येता जाल्यार हांव नको, कित्याक आदले घराक घरां उक्तीं आसतालीं. कितें आसतालीं? उक्तीं आसतालीं. पूण कितें जायना आहल्यो? चोरी जायना आहल्यो. चोरी जातात म्हूण मागीर कितें लावपा लागली? दारां लावपा लागली. आनी आतां दारां लेगून उपकारनात, व्हडलीं लोकां मारलीं. आनी आतां दारां उपकारनात, आतां आमी सी सी कॅमरा घालूं लागली. कितें कितें जायना जावपाक कोण सोदता तरी आसतना सी सी कॅमरा लेगून तेणें पळयलें. म्हणटकीर एक गांवान चोरयो केन्नाच जायना आहल्यो, केन्ना चोरी जायना आहल्यो. एक साक गांवान चोरी जावपा लागल्यो. आयज कोण सांगता आमगेलो मेंढरो वयलो, मागीर कोण म्हणटा तेंगेलो मेंढरो वयलो. आनी एक एक मेंढरो, एक एक गोरवां तेंची व्हडली गिरेस्तकाय ती. एक एक मेंढरो व्हडली गिरेस्तकाय. अशी गांवान केन्ना चोरी जायनासल्यो, चोरी जावपाक लागल्यो. आनी जायते गांवान न्हू गांवचो लोक मातशे चतूर आसतात. थोडे लोक तुगे चल्लां तें आमकां कळना. म्हणटरी हे गांवाच्या लोकांनी चिंतलें आमच्या गांवान हे चोर खंयच्यान येतात. सगळे वाटेन लोक जागृत रावलो. कोणा दवरपाक? कोणा दवरपाक? चोरा दवरपाक. आनी ताणें एक साक चोराक दवरलो. Praise Lord. Hallelujah. Hallelujah. एक साक ताणें चोराक दवरलो आनी चोर भायलो न्हू खंयचो पितुल्लो भेजी घरचो भेजी भायले. हो कितें करतालो? हो काडटालो आनी कोणाचे कोणाचे गोट्यांतली ते मेंढरांक वतालो आनी गांवचे भायर व्हरून दितालो. आनी मागीर कोण कोण घेवन वयताले. म्हणटकीर घरचो भेजी भायले चोर. म्हणटरी हे दोग जाण भाव हें काम करताले. आयज समज मेसिनागे गेले, फाल मारिल्ले गेले, फाल मिरांदागे गेले, अशें एकूच पावटी कोन्ना आहले. आयज तर थिंग जांबळी केलें जाल्यार एक सा गोयेलें, एक सा नोड्या वाडो, लायक that. एक दिसा तांकां दोगूय भावांक दवरले आनी दवरले उपरांत खास बरी आसताली. पूण हांवें पळयलां, हांव नको तुमी पळयलां जाल्यार थोडे फावटी बैलांक बी खंय वचून थोडे पळयताले, बैलांक बी तरी तांकां तर कितें एका पांय बी मोडलो जाल्यार खंय तेंचे दूख काडपाक तांकां आराव तापोवन लायताले, आराव तापयताले आनी ते लायताले. थोडे हांकां भुरग्यां बी मस्ती कोत म्हूण कायलट लायताले खंय माय जाणा तुमी केन्ना आयकलां. दुसरे थोडे फावटी कामीण म्हूण जाताले खंय, कामिणी अशी लायताले खंय, अशी जायते आदल्यो वस्तू शिकतालो हांव. म्हणटरी कोणें जरी गांवांत चोरी केली, पयले फावटी आनी चोरी केली, देखून हांकां सगळे सुबे माजार हाडले आनी बरोच मार घातलो आनी तांचेर खंय दोन अक्षरां कांतयलीं. कशीं कांतयलीं? आराव तापयले आनी तेजे हिंगा कोपलाचे मारले. कित्याक मारले? हेणें जिवीत भर उडगास करूंक जावो आमी चोर म्हूण. कोण म्हूण? चोर म्हूण. आनीक तांचें हांवें कोपेलाचेर बरयलें शीप थीफ. शीप थीफ म्हळ्यार मेंढऱ्यांचे चोर. कसले चोर? कसले चोर? मेंढऱ्यांचे चोर. इंग्लीश भाशेन तांकां शीप म्हणटात, शीप. आनी आख्खें शीप म्हणटा हिंग तो कोपलाचें जातलें ना, देखून ताणें खंय घातलें येसूच घातलें आनी तें येस म्हणजे तापयलें आनी तें हिंगा लायलें. तें कितें केलें म्हूण वचपाचें ना, तें आख्खें हाडाक सुद्दां तापलो, एका हाडाक सुद्दां लागलें आहा. आनी शीप थीफ एस टी घातलें खंय, शीप थीफ. आनी मागीर सगळो लोक म्हणटा शीप थीफ, मेंढऱ्यांचे मेंढऱ्यांचे चोर. आनी दोग भाव एकटो गांवानूच रावलो आनी जिवीत भर ताका लोकांनी कितें म्हणलें? मेंढऱ्यांचो चोर. भुरगीं तरणाटीं सगळीं फाटीक लागलीं मेंढऱ्यांचो चोर. S T S T S T S T म्हळ्यार मेंढऱ्यांचो चोर. दुसरे भावान चिंतलें हिंगा आनी रावपाचें ना, आमी चोर आनी आख्खें जिवीत भर आमगें कामूच कितें करपाचें? चोरपाचें, इतलेंच जातलें. आनी आमी बरें करूंक सोदता जाल्यार कोण आमकां बरें म्हूण म्हणचें ना. कोणागेर चोरी जाली कोणाक पयलीं दवरताय जाणा तुमी? कोणा आतां तुमगेर कोणागेर चोरी जाली आं तेच्या पयलीं कोणाक दवरलेलो तेका पयलीं पुलीस व्हरतले. पूण सगळे कडेन एकल्या भावाक व्हरत रावले आनी आख्खें जिवीत भर तो चोर आनी चोर आनी चोरूच कसो मेलो. दुसऱ्या भावान चिंतलें हिंगान रावन फायदो ना, हांव दुसऱ्या गांवान वेतलो आनी दुसऱ्या गांवान वचून हांव एक नवें जिवीत जियेतलो. कसलें जिवीत? पोन्नें जिवीत कसलें? कसलें? चोराचें, चोरपाचें. ते गांवान गेलो आनी हांव एक नवें जिवीत जियेतलो आनी नवें जिवीत चोरपाचें न्हय. हो मनीस सगळ्यां कडेन बरे भाशेन पयलो वागूंक लागलो. लोकांक खबर ना तो कोण आनी खंयच्यान आयलो तो. सगळ्या लोकांक आदार करूंक लागलो. दुसरें एक बागेवन जिवीत जियेवपाक लागलो. आनी अशी ह्या मनशाची बरेंपण सगळ्याक मेळ्ळें. आनी कोण कोण म्हणटालीं आरे तेजी कितें बरयलां? आनी तेन्ना लोक म्हणूंक लागलो ताजें कितें बरयलां? एस टी. एस टी म्हळ्यार कितें? Sheep thief. Sheep thief English भाशेन उतरां. लोकांनी म्हणलें आरे तेजी कोपलार बरयल्लें चोयल तुमी? तेजी कोपलार देवान बरयलां एस टी म्हूण. एस टी. एस टी म्हळ्यार आनी कितें? ओके, सेंट. एस टी बरयता आमी. सेंट बरयता आसतना सेंट फूल फॉर्म बरयना जाल्यार एस टी बरयता हांव, एस टी म्हळ्यार सेंट. आनी लोक म्हण लागलो, हो आमच्या गांवान एक कोणू सांत, सेंट. आनी सगळ्या लोकांनी ताका सेंट म्हूण मानून घेतलो. एक्चुली ओरिजिनल कोण ते? कसले चोरू? शीप थीफ, एस टी. एकट्यान हांव चोरूच कसो मेलो तो थंयसर, दुसऱ्यान मोत आसून कोण मेलो, कितें म्हूण मेलो? सांत म्हूण मेलो. Praise Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. तुज्या जिवितान कोणी खंय तूं चुकला जायत, त्या पातकाचेरूच नदर लायनाका, त्या पातकानूच रावो नाका, पूण हांव पातकी. तुज्यान एकटो भाव शीप थीप मेंढऱ्यांचो चोर, एस टी आहले, ते एस टी आहले, दुसऱ्याचे बी एस टी आहले, पूण ताणें जिवीत बदललें आनी तो कोण जालो? सांत जालो. पूण तुजें जिवीत बदलप म्हळ्यार पातकाक ना म्हणप आनी देवाक कितें म्हणप? Praise Lord, hallelujah. Galatian chapter 3 verse 11 पळयात. बागून पावलू गालेस्कारांक बरोवन कितें सांगता पळयात. Galatian chapter 3 verse 11. कोणूच सुमूर्ती उदेशी देवाक मानवलोली जायनात म्हूण दुबावूच ना, कित्याक पवित्र पुस्तकार अशें बरयल्लें आसा, भावार्था उदेशी देव आपणाक मानवलोली करता ती जिवीत जोडटली. Galatian chapter 3 आसत वे. Then you read Galatian chapter 2 verse 16, 2 verse 16. तरी पूण हे आमी जाणो, सोरमूर्त फॉर्मायता ती कामां करून न्हय, पूण जेजू क्रिस्ताचेर भावात दवरून की खंयची मनशां देवाक मानवलोली जातात. म्हणटच समूर्त फॉर्मायता ती कामां करून न्हय, पूण जेजू क्रिस्ताचेर भावात दवरून देवाक मानवलोली जावचे खातीर आमी जेजू क्रिस्ताचेर भावात दवरता. कित्याक म्हणल्यार सुमूर्तीन फॉर्मायलेल्या कामां वरवीं कोणाकूच देव आपणाक मानवलोली करचो ना. बाबडनो, आमी जायते कायदे पाळ्ळे, पूण जेजू क्रिस्ताची बाबात दवरिना जाल्यार आमी जेजूक मानवतली मनशां जायनात. Hallelujah, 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 hallelujah. हांव पातकी म्हूण पातकानूच येनाकाय, बाबा तुजें एक पावल फुडें मार. कसलें पावल? कसलें पावल? बाबा ताचें पावल एक फुडें मार. Praise Lord, hallelujah, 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 hallelujah. आनी भाग्योवन पणीची जेजूचेर ह्या बाबान बाबा दवरलो आनी चोर आसलो तो सांत जालो. भाग्योवन पणीची पा Second Corinthian chapter 5 verse 21. Second Corinthian chapter 5 verse 21. Page number 2094, 21. जेजूक सगळीं म्हज्या फाटल्यान म्हणात, जेजूक जेजूक कसलेंच कसलें पातक पातक नासलें, नासलें, पूण पूण ताच्या ताच्या एकवटान आमी देवाचीच देवाचे पवित्रायेन पवित्रतायेन देवाक देवाक मानवलोली मानवलोली जावच्या जावच्या ताका देवान देवान आमचे आमचे सारको सारको आपणा मुखार आपणा मुखार कंटाळो कंटाळो केलो. केलो. बाबा न्हू, जेजून पातक करूंक ना. पूण तुजे खातीर म्हजे खातीर तो कुर्सार चडलो. Praise Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. हे भायर म्हाका उडगास दिता एका मनशाची काणी. एक मनीस, एक तरणाटो, तरणाटो आनी तरणाटे पिरायेर बी न्हू कोण ताका लागून आमच्या आवय बापायन मातशी तरणाट्याची नदर दवरूंक फावो. भुरग्यांक बी सोडून घायनाकात, भुरग्यांक बी सोडून, जावं ते चेडे जावं ती चेडवां, सोडून घायनाकात. एक खंय गांवान एक तरणाटो, हो तरणाटो इगोजी जाय ते वावराक खंय मिसळ जाल्लो. एक दिसा ताच्या मनान आयलें खंय हांव गांवच सोडटलो, आनी तो एक दुसऱ्या गांवान गेलो. आनी दुसऱ्या गांवान गेलो आनी ताणें आपणाक जाय ते भशेन जियेवपाचें जिवीत सुरू केलें. कित्याक ताका आवय बापूय कोण नासलो. ह्या भुरग्याक आवय बापूय कोण नासलो, देखून ताणें चिंतलें हांव म्हाका जाय तशें जिवीत जियेतलो. आनी अशें जिवीत जियेवपाक लागलो, हॅप्पी गो लक्की. एक दिसा खंय हो तरणाटो आसतना ते इगोजीन आसलो तो पाद्री खंय ताका सोदूंक लागलो. हो तरणाटो दिसती पडना. जाय जाणां खंय ताणें विचारलें हो तरणाटो खंय आसा, आनी कोणें म्हणलें आमकां खबरूच ना. आनी जायत्या वर्सांनी खंय कोणें सांगलें हो तरणाटो अमके सुवातेर आसा. आनी हो पाद्री गेलो आनीक त्या तरणाट्याच्या खंय घराच्या दारार मारलें. तो तरणाटो खुशाल जालो आनी सरप्रायज जालो, पाद्री आपणाक सोदूंक आयलो म्हूण. ताणें खंय वेता आसतना पाद्रीकारान सांगलें, अरे बाबा परतून इगोजीन ये, येता ते आयताराक कित्याक यो, मिसाक यो. आनी ताणें म्हणलें ओके. पाद्रीकार रावता, हो तरणाटो हो मनीस परतून येतलो म्हूण. पयले दिसाक पयले एका पावलो ना. देखून सोमारा दिसा खंय परतून हो फादर ताका मेळूंक गेलो. आनी तेन्ना खंय ताणें विचारलें, अरे बाबा तूं येतलो म्हूण हांव रावतालो, पूण कित्याक आयलो ना? ताणें म्हणलें खंय हांव येवपाक पावलो ना, म्हाका कितें अर्जंट काम पडलें. आनी अशें खंय एवरी संडे दर आयताराक तो सांगता हांव येता, पूण कितें करना, येना. आनी तेन्ना खंय ह्या पाद्रीच्या मनान आयलें हो सदांच सांगता येता म्हूण, पूण कित्याक येना? देखून एवरी टायम खंय तो वचूंक लागलो. आनी एक दिसा खंय तरणाट्याक ताचो राग आयलो, सदांच म्हाका कित्याक आपोवंक येता? आनी ताणें सांगलें खंय फाल्यां तावन दुसरी पावटी तूं परतून हिंगा येवचो ना. कित्याक येवचो ना? ताणें सांगलें खंय म्हजें व्हडलें बिजनेस आहा, व्हडलें बिजनेस, आनी बिजनेसान पयशे मेळटा तितले पयशे तुजे जेजू गोडे म्हाका दिवपाक ना. आनी ताणें म्हणलें खंय अरे बाबा सगळ्या संवसाराची संपत्तीचो धनी जेजू क्रिस्त. Praise Lord. Hallelujah, hallelujah. पूण जेजू कडेन म्हाका दिवपाक पयशे नात. आनी ताणें म्हणलें दुसरी पावटी येवशी सांबाळ, की म्हजें व्हडलें बिजनेस आहा ड्रग्सांचें, हांव सगळें खोटेपणाचो धंदो हांव चलयतां, सगळें खोटेपणाचो. आनी तेन्ना खंय ते पाद्रीक शॉक जालें, हो बरो तरणाटो, हो बरो मनीस अशें काळोखान आसा. आनी ताका बरे भाशेन सजमावंक लागलो, पूण ताणें सजमलो ना. ताणें खंय ते पाद्रीचे हात उखल्लो आनी ताची थापट मारलें, आनी ते थापटाची तो पाद्री बाबडो सोकलाक पडलो आनी ताचे खंय दांत मोडले आनी रगत व्हांवूंक लागलें. वेता आसतना खंय ते पाद्रीन अशें म्हणलें, जेजूक तुजी गरज आसा आनी हो जेजू तुजो मोग करता. जेजूक तुजी गरज आसा आनी जेजू तुजो तुजो आनी तोंडार हात दवरलो आनी पाद्री भायर सरलो. सांजे खंय ताच्या जिवितान अशें घडलें. हो ड्रग्स विकपी व्हडलो पॅडलर्स म्हूण, व्हडलो ड्रग्साचो मालीक म्हूण ताका धरलो आनी ताका बंदखणीन घातलो. आनी तेजी खंय खास पडली 9 वर्सांची ताणें बंदखण फावो. कितलीं वर्सां? 9 वर्सां. आनी ताका बंदखणीन देंवयलो. आयच्या काळाची बंदखणी आनी त्या काळाची बंदखणी एक न्हय. आमची थोडी बंदखणी it's like a 5 star hotel सुशेगाद, आनी ताका लागून ते भितर बंदखणी वचूंक थोडे भिनात. ताका असले बंदखणीन घातलो कित्याक पयशे आहा जाल्यार तूं कसले खंयचे पयशे जावं ते तुजें जायते भशेन येवं येता. ती बंदखण खंय असले सॅल म्हणटा ताका एक एक सॅल. पूण हांव आगवादा गेलो तेन्ना मातशें बंदखण म्हूण कळटाली. एक पेंट नासलो, सगळें अशें सगळें भिरांत दिसपा अशी. पूण जेन्ना हांव कोलवाले झिलू वचूंक लागलो तेन्ना आरे हे फास्ट आमगेले घरान लेगून पेंट ना, हें काय बरें म्हणजे सुशेगाद जेवण खाण सगळें मेळटा, हॅपी गो लकी. पूण ताची बणकोण असली न्हय. ताची बणकोण खंय असो एक रूम कितलो मिटर, 1.5 मिटर असो आनी 1.5 मिटर असो, फकत कितले मिटरू, 1.5 मिटर. आनी बांय अशी भितर घातलो आनी ते 1.5 मिटरान 1.5 मिटर कळटा तुमकां न्हू, 1.5 मिटर म्हळ्यार अशी इतलोच बांयत भितर घातलो. आनी ते बांयत उजवाड बी कांय नासलो. आनी ताणें म्हणलें खंय हांव 9 वर्सां ह्या बांयत उरचे बरोस म्हजें 9 मिनटां लेगून रावंक जावचें ना. बरें हांव कितें जाल्यार, कितें जाल्यार मेल्यार. 9 वर्सां हे बांयत रावप, उजवाड ना, सारको श्वास घेवंक मेळना, धाकटो होल आसतालो न्ही ताका, इल्लें वारें भितर वचपाक, वारें ना जाल्यार मरना जावपाक. तेन्ना खंय रात जाली, रात जाली आनीक ताका उडगास आयलो. कोणाचो? फादरचो उडगास आयलो. जेजूक तुजी गरज आसा आनी जेजू तुजो तुजो मोग करता. आरे पातकी हांव, घातकी हांव, हांवें पाद्रीचे थापट मारलें, तेजे दांत उडयले, रगत पडलें, खाला पडलो बाबडो, लज नासलो, परतून परतून कितें करता, कितें करता तो पाद्री, परतून परतून कितें करता, ताचे सदां दर सोमाराक येता. सोमाराक कितें येता, कितें येता, आं मेळपाक. आयतारचो कितें आयलो ना तूं, मिसाक येयल ना अशें म्हूण सांगपाक. आनी असो दळडीर हांव ह्या बांयत आसा, हांगासर खंय रातची सगळो काळोख आसलो आनी अकस्मात खंय धाकटो उजवाड पडलो तेतून. आनी उजवाड जाता जाता व्हडलो जालो, केन्ना सावन इतलो उजवाड पळोवंक ना. आनी तेन्ना खंय ताणें जेजूक पळयलो. जेजू सारको उजवाडाचो उजवाड आनी खाला पडोन आसलो. आनी ताणें खंय जेजूक विचारलें, जेजू तूं कित्याक पडलाय? आनी जेजूचें खंय रगत व्हांवतालें. आनी ताणें विचारलें, जेजू तूं कोणें मारलो? आनी तेन्ना खंय जेजून ताका जबाब दिलो, बाबा तुवें म्हजी थापट मारलें आनी म्हजे दांतूच मोडले आनी तेचें रगत आजून व्हांवता. आनी ताका उडगास जालो ताणें कोणाची थापट मारलें म्हूण, फादरीची थापट मारलें. आनी तेणें सांगलें, हांवें फादरीची मारलें थापट, तुजी हांवें मारूंक ना. आनी तेन्ना खंय जेजून सांगलें, हो यादनीक म्हजो रुपकार, हांव तुजो मोग कोत्ता म्हूण सांगपाक हांवें कितलेच फावटी कितें केलो, ह्या यादनिकाक धाडलो, उजार केलो, पूण तुवें म्हजें आयकलें ना. आनी ताणें पातकाची दूख दवरली इतली, घुसघुशीत तुवें पातकां रडलो, घुसघुशीत. आनी ताणें म्हणलें खंय हांव 9 वर्सां लेखून हे जेलीन कितें करतलो, रावतलो आनी कितें बदलतलो, कितें बदलतलो, मन बदलतलो, जिवीत बदलतलो. आनी ताणें खंय आपणाक कांय दिना जाल्यार उपकारता, पूण आपणाक एकूच दियात म्हूण मागलें. कितें दियात म्हूण मागलें खंय? कितें? ड्रग्स? आं, सुटका ना, पवित्र पुस्तक. व्हडल्यान एक ताळ्यांची भेट आमी देवाक भेटुया. आनी तरणाट्यान खंय ह्या मनशान पवित्र पुस्तक मागलें आनी 9 वर्सां ते बणकोणी कितें वाचलें, पवित्र पुस्तक वाचलें. आनी 9 वर्सां भितर खंय हें पवित्र पुस्तक वाचून वाचून तेजें कितें जालें, सगळें भाट जालें, भाट जालें. आनी 9 वर्सांनी हो मनीस खंय तेतूंतलो भायर काडलो तेका आनी एक नवो मनीस जावन तो खंय सगळ्याक कितें परगटूंक लागलो, देवाची. Praise Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. पूण पातकी चोर, पातकी नागोणे हांकां जेजू नवें जिवीत दिता. असो आनी एक चोराची खबर मेळटा लूक चॅप्टर 23, मातशें उक्ती करात. लूक चॅप्टर 23 वर्स 40. 2 भाशेचे चोर, कितले भाशेचे, कितले भाशेचे, बरो चोर आनी वायट चोर. कितले भाशेचे चोर कळ्ळें तुमकां? बरो चोर आनी good thief and bad thief. Now good thief म्हणून आहाय रे, गुड थीफ म्हूण आसूं येताय, बरे चोर म्हूण आसताय गो. खंय आहाय ते बरे चोर म्हणटे? चोर ते चोरो न्हू, चोर तें कितें म्हणटाय, चोर. बरो चोर आनी वायट चोर म्हूण आहा. पूण हांगासर बरो चोर म्हणला, बरो चोर ताची मागणी आनी जेजूची भासावणी. लूक चॅप्टर 23 वर्स 39 पळयात. कुर्सार उमकळटल्या गुन्यांवकारांतल्या एकल्यान ताची निंदा करून म्हणलें, आतां खरें म्हळ्यार कुर्सार कितले चोर आहा तूं? 3. पळोवपाक गेले जाल्यार कितले जाणां आहात कुर्सारू? 3 जाणां. 2 जाणां खरे चोर आनी एकट्यान कांयच तेका कितें म्हूण मारलो तेणें कुर्सारू? एक चोर म्हूण मारलो. तो देव जाता तेका खुर्सार मारपाचो ना, पूण जेजू हे 2 जाण चोर पळय हात खुर्सार मारले ते तांच्या पातकां खातीर खुर्सार मारलोले तांकां. कोणाच्या पातकां खातीर? आनी जेजूक चोर कसो खुर्सार मारला कोणाच्या पातकां खातीर? सगळ्या मनशा कुळाच्या पातकां खातीर जेजू खुर्सार मारला. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. म्हळ्यार तुज्या आनी म्हज्या पातकां खातीर जेजू खंय आहा? खुर्सार. मागीर एकट्यान निंदा करून म्हणलें, तूं क्रिस्त न्हय? आं, तूं क्रिस्त न्हय रे, तूं देवाचो पूत न्हय रे, तुवें मोन्याक जीब दिल्या न्हू रे, तुवें कुड्ड्याचे दोळे उगडल्यात न्हू रे, तुवें पातक्यांक बक्षिल्यात न्हू रे. हें सगळें ताच्या तोंडार मारलें. कितें म्हणलें तेणें? तूं तूं क्रिस्त न्हय तर तुका आनी आमकांय सोडय सोडय. मागीर पूण दुसऱ्यान जाप दिवन अशी ताका बोबाट केली. आं, एकट्यान ताची निंदा केली. एकट्यान ताची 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 निंदा करप म्हणल्यार ताणें ताका जज केलो, कंडेम केलो. मागीर आनी दुसऱ्यान जाप दिवन बोबाट केली आनी कितें म्हणलें? तेच कास्तीक तूं सांपडलेलो आसतना तूं देवाक भियेनाय? आं, एक कास्तीक तूं सांपडलो आहाय, मात पूण देवाक तूं भियेनाय. हे खुर्सार मोत्ता आसतना लेगून तूं मात पूण ओळखून घेनाय हांव कोण म्हणून, पातकी म्हूण, हांव चोर म्हूण, हांव नागोणो म्हूण, हांव फोटकिरो म्हूण तूं मात पूण मानून घेनाय. कितें म्हणलां तेणें? एक कास्तीक तूं सांपडलेलो आसतना तूं देवाक भियेनाय? मागीर आमकां तरी हे नितीन फावो जाला आमच्या आमकां तरी हें नितीन फावो जाला आमच्या कर्तुबा प्रमाणे आमी भोगता. आं, आमच्या कर्तुबां प्रमाणे आमी म्हळ्यार हांव पातकी. हांव कोण? कोण म्हणटा? चोर म्हणटा. आनी तो हांव पातकी म्हणटा देखून तो कितें? हांव पातकी म्हणला देखून तो कितें? सांत. ओ हांव बरो चोर, बरो चोर आनी वायट चोर. ताणें आपूण पातकी म्हूण वळखून घेतलो देखून तो कितें जालो? बरो चोर. हांव पातकी म्हूण वळखून घेता तेन्ना म्हजें भाग्यनपण सुरू जाता. Praise Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. हांव पातकी म्हूण वळखून घेता तेन्ना म्हजें भाग्यनपण सुरू जाता. हांव पातकी न्हय म्हणटा तेन्ना म्हजें भाग्यनपण न्हय, म्हजें खोटेपण सुरू जाता. परतून म्हणुया, म्हजे फाटल्यान म्हणात, आमकां आमकां तरी तरी हें हे नितीन नितीन फावो जालां. फावो जाला. आमकां आमकां तरी तरी हें हे नितीन नितीन फावो जालां. फावो जाला. मागीर आमच्या कर्तुबां प्रमाणे आमी भोगता. तुवें वायट केलां, बरें भोगूंक जाय. हय, कितें भोगूंक जाय? वायट भोगूंक जाय. तुवें बरें केलां, कितें भोगूंक जाय? बरें भोगूंक जाय. मागीर पूण हाणें कांयच वायट करूंक ना. जेजून कांय वायट करूंक ना. हाणें कांय वायट करूंक ना. मागीर आनी ताणें म्हणलें, जेजू, रायपणाची पदवी घेवन तूं येताय तेन्ना म्हजो उगडास कर. काय बरें मागणें पळय. जेजू, रायपणाची पदवी घेवन तूं येताय तेन्ना म्हजो, हांव कोण? चोर, हांव पातकी, हांव घातकी, हांव दळडिरो. जायते फावटी न्हू आमकां तें मानून घेवपाक जायना. हांव कितें म्हूण? पातकी म्हूण. हांव पातकी म्हूण मानून घेवपाक जायना. बाबा अशें एका मनशाची, एक भाग्यवन मनशाची खबर सांगतात. भाग्यवन मनीस तो, ताका खंय सगळो लोकूच चोर नागर सगळे नांवांनी खंय ताका ह्या मनशाक लेखताले. भाग्यवन अस्तुरी ती. हांव नको तुमी केन्ना आयकलें जाल्यार अस्तुरीची खबर, ती म्हणल्यार सेंट फावस्तिना. फावस्तिनाक जेजू दिश्टी पडलो. खंयचे एक फावस्तिनाक जेजू दिश्टी पडलो तें खंयचें पिक्चर, खंयचें डिवोशन तें? आं आं, व्हडल्यान एक ताड्यांची भेट आमी देवाक भेटुया. एक दीस मारेणान उडगास केला आमकां. देव काकुती, देव म्हणल्यार काकलूत. एक पानेल थिंगा आमी दवरून तेज कोत्ता. हांव तें तें पिक्चर तेच्या पयलें नासलें. तिका दिसची पयलीं तें पिक्चर नासलें. ते भाशेचें पिक्चर तिका दिसची पडल्या उपरांत ते भाशेचें पिक्चर आयिल्लें. आनी जायती आहा तेजी एक्साम, मागीर आमी नियाळ करुया. पूण ही माद्रीक सगळ्यो माद्री केणटाल्यो, तूं फट कितें, तूं असलें, तूं तसलें. तिका हांवें कोण लेखी नासली. कित्याक? कोण दिश्टी पडला म्हूण? तूं बेश्टी आपणाक सगळ्यांक देव दिश्टी पडला, सगळ्यांक तुजेशी येवपाक एटेन्शन सिकींग, तुजे नांवा खातीर तूं अशें सगळें खंय लेखतालें. आनी हे माद्री भितर एक माद्री खंय मातशें तेजे बरें उलयताली. आनी एक दिसा खंय तिका म्हणलें, तुजी फ्रेंड ही माद्री आसा तिणें म्हणलें खंय, सेंट फावस्टिनाक म्हणलें खंय, तूं कित्याक तांकां सांगना जेजू खरेंच म्हाका दिश्टी पडला म्हूण? कित्याक तूं तांची सगळ्यांची बोगलाटां घेताय? कित्याक तूं हें सगळें सोंसताय? तुजी सगळें नांवूच पिळ्यार करतात तुज्या आनी तुका जियेवपाक दिनात ती. हें खंय हे मात तुजी फ्रेंडान माद्री फाव सेंट मारे फावसिनाक सांगलें. आनी तिणें खंय अशें म्हणलें, बरें कळ्ळें आयकात आं, तिणें म्हणलें खंय हांव एक कार्पेट, कितें कार्पेट, वो आतां पावस आयल्या उपरांत आमी पांयां कडेन कितें घाताय घरा भायर कार्पेट न्हू, कितें म्हणटा तुमी, डोमॅट, डोमॅट साकां घालताय वो कितें उडयताय. आपूण म्हणले ही एक डोर मॅट, कितें डोर मॅट, कितें कोताय सगळीं येता आनी पांय कितें कोताय पुसताय कोणाकू ते डोर मॅट तेका. हांव म्हणा खंय डोर मॅट सगळ्यांनी म्हाका कितें करपाक जाय पांये तेंगे सगळो चिकोल आहा तो कोणाचे घालपाचो म्हणजे घालपाचो आनी घालनी तेंकां. दोर मॅटाचेर चिकोल घालिना खंय घालतली बेडाचेरी ना, आपूण म्हणल्यार एक डोर मॅट आनी सगळें आपणें चिकोल आनी घाण माती सगळें घालतात म्हजेर घाल न्ही डोर मॅटाचेर घालूंक जाय. काय बरीं उतरां तिची. हे सगळे माद्री तिचे बरें उलो वायट उलोवपी सांज जाली नात, तिचे वायट उलयतल्यो तिचे बोगलाण्या घालतल्यो माद्री सांज कोण सांज जाली डोरमॅट, डोरमॅट हें सगळें भाडें घेताली. आनी हांव पातकी, हांव पातकी देखून हांव हें सगळें आयकता आनी हांव भोगता देवाक भेटयताली ती माद्र सांज जाली सांज फावस्ती ना. Praise lord, hallelujah, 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 hallelujah. आनी हे चोरान निमणें उतर म्हणलें म्हजो कितें कर उडगास कर, हांव पातकी, हांव पातकी, म्हजो उडगास कर. एक सा कोणाक मागणें शिकयलें हांवें, हांवें म्हणलें फादर झेम पडना, झेम पडना वयता आसतना म्हणलें हें मागणें कर, जेजू हांव टेंशनां भोगतां म्हजो कितें कर, जेजू म्हज्या मनान कितें ना शांती ना कितें कर, जेजू म्हज्या घरान जेवण खाण कांय ना म्हजो कितें कर, बखोर एक एक कितें मुळान बेवटय म्हणून लागलें. पूण हे चोरान म्हणलें जेजू तुज्या राय रायपणाची पदवी घेवन येताय तेन्ना म्हजो कितें कर. आनी जेजून कितें म्हणलें ताका, हांव तुका खरेंच सांगता आयज तूं म्हज्या सांगाता वैकुंठांत आसतलोय. आयजूच म्हजे बरोबर सर्गीच्या सर्गीच्या वैकुंठान आसतलोय. Praise lord, hallelujah, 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 hallelujah. गुडे हांव पातकी म्हूण सगळे म्हजे आपले पातकांचो भार घालीत तो भार तूं घेनाकाय. सगळे तुवें एक पाट वायट केला म्हूण सगळे तुका फातर मारीत तेची नदर मारनाकाय. परतें जाल्यार जेजूची नदर मार, जेजूची नदर मार. पळयात 1 Peter chapter 2 verse 24. 1 Peter chapter 2 24. कुर्सार ताणें आमच्या पातकाचो भार आपले कुडीचेर उबारून घेतलो. कितें म्हणलां देवा उतरान म्हणत व्हडल्यान, कुर्सार कुर्सार ताणें आमच्या आमच्या पातकांचो भार भार उबारून घेतलो, उबारून घेतलो. आनी पावटी कुर्सार कुर्सार ताणें ताणें आमच्या आमच्या पातकांचो पातकांचो भार भार उबारून उबारून घेतलो. घेतलो. कुर्सार कुर्सार ताणें ताणें आमच्या आपल्या पातकांचो आमचो भार भार आपणाचे आपणाचे कुडीचे उबारून घेतलो. सगळो भार तूं घेवन भोंवनाका, सगळो भार तूं घेवन भोंवनाका. कित्याक मुखार देवा उतर म्हणटा ताच्या कुर्सार ताणें आमच्या पातकांचो भार आपणाचे उरून घेतलो. पातपाक पाड करून देवाक मानता ते भाशेन आमी जिवचे खातीर ताणें अशें केलें. आमी कित्याक ना म्हणू? कित्याक ना म्हणूंक जाय? पातकाक ना म्हणूंक जाय. आनी मागीर पातकाक ना म्हणूंक जाय आनी कोणा मानता ते भाशेन जिवंक जाय? देवाक मान. आनी तेन्ना कितें घडटा आमची सवय? थिंगा आहा कितें जाता? ताच्या तुमी बरी जाल्यात. आनी एक फावटी ताच्या ताच्या गायांनी गायांनी तुमी तुमी बरी जाल्यात. बरी जाल्यात. ताच्या ताच्या गायांनी गायांनी तुमी तुमी बरी जाल्यात. बरी म्हणटकीर जाल्यात. बाबा न्हू आमची पातोक, आमची अस्कतायो, आमचे घाय देवाक उबार. आनी सदांच एक एक दीस लोकांची नदर मारनाका. कोणाची नदर मारनाका? लोकांची नदर मारनाका. ताका लागून आमचे कोंकणी भाशेन एक म्हणणें आहा, माजर कितें पिता खंय? कितें पिता? दूद पिता. आनी दूद पिता आसतना कितें बंद करता? आनी मनान कितें म्हणटा? आपणाक कोण पळयना. माजर आमच्या आदल्या पुर्वजांनी म्हणून दवरली म्हणणी, माजर दूद पिता आनी वयल्यान दोळे बंद करता. कित्याक? म्हाका कोण पळयना, म्हाका कोण पळयना, हें पिशेपण. हांव पातकी, हांव पातकी हें म्हणप हें म्हजें शाणेपण आनी बागेवनपण. आनी ह्या पातकांतल्यान पयस वचप म्हणल्यार हांव बागेवन. ते एकट्या भावान चुरूस कसो जियेलो आनी चुरूस कसो मेलो. एस टी थीप, शीप थीप, मेंढ्यांचो चोर. दुसरो बाबा हांवें केलां तें पुरो, हांवें केलां तें पातक पुरो, हांव आनी पातक करचो ना. हांव पातकी खरो पूण आनी पातक करचो ना. एस टी कितें जालो? सेंट जालो, भाग्यवंत जालो. आयज आमी आमच्या पातकांची नदर मारता तेन्ना आमी भाग्यवंत. आमी दुसऱ्यांच्या पातकांची नदर मारता तेन्ना आमी पातकी आनी पातकीच उरतले. देवा आमकां कृपा दी म्हूण हो थोडो वेळ जेजू बरोबर सारुया. Praise Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. एक घडीभर आमचे दोळे बंद करुया. देवा हांव पातकी, तुज्या पांयाशी आयला दावी दावी. जेजू सरशी एके बायलेक हाडली आनी म्हळें आतांच ही बायल पातकान सांपडल्या, पोदवारान सांपडल्या. जेजू तूं कितें म्हणटाय? असल्या बायलांक फातरांनी जिवेशी मारूंक जाय. आनी ते बगर बगर विचारीत रावले. देखून जेजून तांकां सांगलें, तुमच्या मुरल्या कोणाक पातोवंक ना. ताणें तिचेर पयलो फातर मारचो. तुमच्या मुरल्या कोणाक पातोवंक ना. ताणें तिचेर पयलो फातर मारचो. हांव पातकी कोणाचेरच फातोर मारूंक म्हाका, पूण पातक्यां बागेवनपणाची वाट, पातक्यां बागेवनपणाची पावलां मारूंक बळ दिलें। तुजे पातयो, तुजे विस्वास हांव म्हाकाच तुका भेटयता। वेळार पातकान म्हजी हाडां सुकयल्या, म्हजें जिवीत सगळें निराशी केलां। कितले जाणांच्यो खबरो करून इनोसेंट मनशां पातक्यांक आनीक पातकान घातली। जेजू हे ताळणेंतलो म्हाका निवार, म्हाका निवार। हे वेळार आमच्यो गरजो, आमचे आटे विटे दुनिया उबारुया, दुनियाक सांगुया, दुनिया सगळें म्हजें तुका भेटयता, दुनिया सगळें तुका भेटयता। Jesus, all for Jesus, all I am and I have ever hoped to be. All my ambition and hope and plan I have, I surrender unto your hand. दुनिया सगळें म्हजें जिवीत हांव तुज्या हातान घालता, पिडेवंतांचें जिवीत तुज्या हातान घालता, पाद्री माद्रीचें जिवीत तुज्या हातान घालता, तर एक वार पातकान रेवडोल्यांचें जिवीत तुज्या हातान घालता, सोऱ्याचे पिडेन, ड्रग्सांचे, कुडीचे, मोलपणाचे, समाजाच्या खोटेपणान जियेतल्या आमकां सुटका दी। दोतोरां खातीर, पुलिसां खातीर, आदवोगादां खातीर, नर्सी खातीर, टिचरां खातीर, समाज सेवकां खातीर, राजकारण चलयतल्यां खातीर, तर एक वार भाशेचो धंदो चलयतल्यांक, वावरान जैतिवंत करून वायटान वाटो सोडून जिविताचे वाटेक आपणायले। जेजू सगळें जेजू, हांव आनी सूर म्हजी, म्हजे आवडे पासून गोरवासो चितनाश्या हांव समोर पिता सूर तुज्या हातान। जेजू म्हजे हात उसकूत हात धरून, उसकूत हात, उसकूत मन म्हजें हांव तुका भेटयतां। बरें वायट जिवीत म्हजें, म्हजें कुटुंब, म्हजें व्हडपण, दुडू, गिरेस्कार सगळें तुका उबारता। गोटा दी वेळा दिमी. आमचे दोनी हात उक्ते दवरून दोळे बंद करी दळडेऱ्यांनी उलो मारलो, सर्वेस्वरान जाप दिली. दळडेऱ्यान उलो मारलो, सर्वेस्वरान जाप दिली. दळडेऱ्यांतलो दळडेरो, वायटांतलो वायट, पातक्यांतलो पातकी, हांव तो धनी, हांव तो, म्हजी काकृत कर. सोम्या जेजू म्हजो उडगास कर, सोम्या जेजू म्हजो उडगास कर, म्हजो उडगास कर. हांव पातकी. सोम्या जेजू म्हजो उडगास कर. तूं वय कुटान येताय तेन्ना म्हजो उडगास कर. हे वेळार तूं हांगासर म्हजो उडगास कर, म्हजो उडगास कर, म्हज्या कुटुंबाचो उडगास कर, म्हज्या दुखाचो उडगास कर, म्हजे पिडेचो उडगास कर. म्हाका मनाचे कुडीचे आत्म्याचे घाय पडल्यात तांचो उडगास कर. जेजू म्हजो उडगास कर. सोम्या ओम सोम्या बरें वायट जिवीत म्हजें, म्हजें कुटुंब व्हडपण दुडुगेस्ता गर्वानी फांग म्हजी, हें सूर तुका ओंपता. सोम्या ओंपता, सोम्या ओंपता, सोम्या बरें वायट जिवीत म्हजें, बरें वायट जिवीत म्हजें, म्हजें कुटुंबासू, म्हजें कुटुंबासू व्हडपण दुडुग्रेस्का, दुडुग्रेस्का गर्वानी फांक म्हजी, गर्वानी फांक म्हजी, हें सोर तुका ओंपता, हें सोर तुका ओंपता. तुजेच कुशे हांव आसा ह्या जाग्यार, हांव आसा ह्या जाग्यार, तुजे कुशी, तुजेच कुशे हांव आसा ह्या जाग्यार, हांव आसा ह्या जाग्यार. कुडेची जिवीत बाराशें जालां साहेब, चिंतनाचें जालां, दुखाचें जालां, एकसुरें जालां, चारूय वाटांनी भिरांत, सगळेच वाटांनी काळोख, पातकाचो, निराशीपणाचो, एकसूरपणाचो. हो मनीस हे धोलीन, हे झेलीन आसतना पातकी तो, पातकान शियेतालो तो, पातकाची फारीकपण मरण हें ताका फावो आसलें. पूण जेजू हे धोलीन, हे काळोखान ताका उजवाड फांकयता. तोच उजवाड, तोच उजवाड तुकाय फांकता, तुकाय मेळटा, तुकाय मेळटा. शीप थीफ, मेंढराचो चोर, लॅम्प थीफ, जिवीत बदललें, सांज जालो. आयज तुकाय जेजू बळ दिता. तूं कोण तो वळखून घेवंक जेजू तुका आत्मो दिता. तुका बळान भरता, जाणवायेन भरता, जाणवायेन भरता. अगुणाची वाट सोडून शगुणाची वाट धरूंक आपयता. रागा कुंडाटकायची वाट सोडून मोगा बोगसण्याची हात्यार संवक आपयता. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. जेजू तुकाच दिता जिवीत कितलें मेळ्ळें म्हजें, तुकाच दिता हांवें. जाणवा गुण राग नोसाय पासू हें तुका समोर पिता. जेजू तुका दिता जिवीत कितलें मेळ्ळें म्हजें, तुका सुगुर्ती दावे. जाणवा ओ गुण शिगु राग नोसाय पासू तुका समोर बेता. कोती बरीत खालते जाल्ल्या काळसा केन्नाच ती पाट वळना. जेजू म्हजो उडगास कर, जेजू म्हजो उडगास कर. Jesus, remember me. जेजू म्हजो उगडास कर, जेजू म्हजो म्हजो उगडास कर, उगडास कर. जेजू जेजू म्हजो म्हजो उगडास कर, उगडास कर. जेजू जेजू म्हजो म्हजो उडगास कर. उगडास कर. Jesus, Jesus, remember me. Remember me. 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 जेजू जेजू म्हजो म्हजो उगडास कर. उगडास कर. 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 जेजू जेजू म्हजो म्हजो उगडास कर.